क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आनी ह्या यूट्यूब चॅनला मुखांतर आमी हर एका दिसाचो इंग्लिशांत नियाळ वांजेलाचेर नियाळ आनी तशेंच आयताराचो शर्मांव दिता आनी तशेंच कार्मेलिताच्या आध्यात्मीक जिविता विशयंत सडीत विवर इंग्लिशांत आमी दिता. आनी आज आमी संभ्रमतावो वर्साच्या सद्याच काळाचो 22वो आयतार आनी ह्या आयतारा आमकां आसा वांजेल मातेवाचो 16वो अध्याय 21 वळीतावन 26 वळी म्हणसर. जेजून पेद्रूची साक्ष आयकली, तूं जावन आसाय देवाचो पूत. आनी ह्या खडपाचेर जेजून सांगलें पेद्रूक, ह्या खडपाचेर हांव म्हजी इगर्ज मात बांदतलो म्हणून गेले त्या आयतारा आमी नियाळ केलो. आनी ह्या आयतारा आमकां आसा हो वांजेल अपुर्बायेचो. जेजू आपल्या कश्टा दगदणे विशयंत आपल्या शिसांक कळयता आनी हें कळिल्लेंच पेद्रू ताका देगेक आपोवन म्हणटा, हें तुका घडना जावं सोम्या म्हणून. आनी तो वळ जेजू कितें म्हणटा तें उतरां आमी आयकलीं तर आमकां अजापाचीं जातलीं. कशें जेजून गेल्या त्या आयतारा म्हणलें, तूं जावन आसाय खडप, ह्या खडपाचेर हांव फातराचेर हांव म्हजी इगर्ज माता बांदतलो म्हणून. आनी आयच्या वांजेलांत पेद्रून सांगली उतरां आयकून जेजू पेद्रू थंय गुवोन म्हणूंक लागलो, म्हजे सरशिलो पयसर सैताना, म्हज्या वाटेर अडकळटा तो फातोर तूं. पण पयलें जेजून सांगलें खडपाचेर, पेद्रू तूं जावन आसाय खडप, फातोर, तुजेर म्हजी इगर्ज माता बांदतलो म्हणून. आनी हांगासर जेजू सांगता, म्हजे वाटेर अडकळटा तो फातोर तूं, कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय म्हणून. पळया, दोन कडेन जेजू खडपा विशयंत उलयता. बावाडताचें खडप पेद्रू, ताचेर देव जेजू आपणाची इगर्ज माता बांदता म्हणटा. आनी हांगासर देवाच्या कुशेक आड येवचो फातोर तूं, खडप तूं, आड येवचो फातोर तूं म्हणटा. म्हूण सांगल्यार देवाचेर फातयेनी दवरतलो मनीस खडपाचेर आपणाचें घर बांदता. आनी कोण देवाचेर फातयेना, ह्या संवसारी दौलताचेर फातयेता, तोय जावंक पावता एक खडप. आनी हे खडप, ह्या खडपांत थंयसर बांदूंक जायना, कांयच बांदूंक जायना, कित्याक हो देंवसाराचो फातोर, ह्या देंवसाराचें खडप. आनी त्या देखून जेजूचीं उतरां, तूं फातोर तूं, कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, बगार मनीस चिंता तशें चिंता. आनी उपरांत जेजू अशीं उतरां सांगता. जेजू आपल्या शिसांक म्हणलो, कोण जर म्हजो फाटलाव करूंक कुशी करता तर आपणाकच तो इन्कार करून दी, आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. 3 संगती आमकां इन्कार करचे, जेजून दिल्लो तो कुरीस आमी भोंवचो आनी जेजूचो फाटलाव करचो. 3 संगती आमी आज उडास दवरया. पयल्यान पयलें आमी आमकांच इन्कार करची. हें सुलाबायेचें काम न्हय. खंय एका दिसा आमी जाणाव आमच्या फायद्या खातीर आमी वावुरता, आमकां जें कितें संतोश हाडटा ताचे वयर आमी आमची नदर घालता. आमी प्रयत्न करता जिवितांत आमकां संतोश मेळोंक, जिवितांत आमकां बरेंपण मेळोंक. पूण जेजू कितें सांगता, तुवें खास इन्कार करूंक जाय. म्हूण सांगल्यार आमी ह्या संवसारी वस्तूंतान पयस वचोंक जाय. पूण संवसारी वस्तूंतान पयस वचोंक जाता गे म्हणलें एक सवाल आमचे थंय आमी विचारूंक जाय. म्हणटच खुर्साचो जुवांव कितें म्हणटा, ह्या संवसाराच्या वस्तूंचेर जर तर आमी आकर्शीत जाता आनी ताका लबदन रावता, ताका अंटोन रावता, तवळ देवा कुशीन मेटा करूंक आमकां कश्ट जाता. त्या देखून आमी थंयसर समजून घेवंक जाय, संवसारांतल्यो आसुल्ल्यो वस्तू पाड न्हय. आमी आमकांच इन्कार करचें म्हूण सांगल्यार आमी आमच्या स्वार्था खातीर वावुरचें न्हय. बगार जें कितें आमी भोगता, जें कितें संतोश पावता, तें देवा तें आमकां आपोवन व्हरच्या वाटेर वाट दाखोवची, तो अनुभव आमचें तें आसूंक जाय. इन्कार करचें म्हूण सांगल्यार आमचें तें आसुल्लें स्वार्थपण, आमची ती आसली ती आशा आबलेस आमी पयस कर
आमचे जिवीत सदांचे आमी जियोंक जाय. मागीर कुरीस वोवोंसो म्हूण सांगल्यार कितें? आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जायते कुरीस आसात. थोडे फावटी सलवणी आसा, दूख आसा, बेजाराई आसा, थोडे फावटी आमची मोगाची कश्टांत आसात, पिडेस्तांत आसात, आमच्या जिवितांत बेजारायेच्यो संगती घडटात, सलवणी आसा. आनी जायते फावटी कश्ट दूख म्हूण लेखी नासतना आमच्या कुटुंबाच्यांक आमी पोसूंक जाय, आमच्या कुटुंबाच्यांक आमी बऱ्यापणान पळोवंक जाय, तांकां जाय जाल्लें आमी दिवंक जाय. अशें म्हणटा आसतना आमचो दिसपट्टो ग्रास जोडचे खातीर आमी जायते वावरता आनी आमचो दिसपट्टो कुरीस आमी वोवंक जाय. आनी जेजू कितें म्हणटा, तूं जो कुरीस तुवें वोवंक जाय. कित्याक जें कितें ह्या संवसारांत देव आमकां दिता, कश्ट, बेजाराई, खंत, दूख, सलवणी आनी कठिणायची सन्निवेशां, ह्यो सगळ्यो संगती आमचो कुरीस जावन आसा. पूण जर तर आमी कुरीस वोवयता, आमी जेजूची देख घेता. कित्याक आमी जाणा जेजूच्या जिवितांत कशें ताणें आपलो कुरीस वोवयलो. हर एका दीस फारिजांवांनी, सादुसेवांनी, श्रेश्ठ याजकांनी, वडिलांनी ताका इन्कार केले, ताच्या विशयांत नाका जाल्ले ते उलयले. पूण जाल्यार हो जावन आसलो जेजूचो कुरीस. आनी तितले मात्र न्ही, जेजू हेरांक पावलो. आपणाच्याच विशयांत चिंते नासतना जेजू हेरांच्या जिवितांत आदर दिवंक पावलो. म्हणटच ताणें ताचो कुरीस वोवयलो आनी निमाणें जाणाव कशें जेजू आपणाचो कुरीस वोवून कालवार दोंगरार सोडलो आनी ताचो आमी पाटलाव करूंक जाय. आनी निमाणें जेजूचो पाटलाव आमच्या जिवितांत आमी करचो जाल्यार साक्रामेंत, मागणे, रजार, पवित्र पुस्तक, आमच्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो, थोड्यो दंडोवण्यो, बरें काम आमी करता आसतना आमी जेजूचो पाटलाव केल्ले बरी आसा. कित्याक जेजू हर एका शाराक हर एका हळ्ळेक गेलो आनी थंयसर बरें करीत गेलो. म्हणटच जेजूचो आमी पाटलाव करचो म्हूण सांगल्यार जेजू बरी जावंक आमी प्रयत्न करचे. ह्यो 3 संगती आमी आयच्या आयतारा मतीन दवरूंक जाय. आमकां आमी इन्कार करचें, आमचो दिसपट्टो कुरीस आमी वोवोवचो आनी जेजूचो पाटलाव करचो. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजाकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडसोच म्हणया तर हातूंत कितें फायदो? निमाणें वाक्य आयच्या वांजेलाचें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जाणा ह्या संवसारांत जायते व्हड मनीस आसात. व्हडले ग्रेस्त मनीस आसात, नावाडीक मनीस आसात, व्हडलीं कामां करचे मनीस आसात. आमी जाणा राजकीय फुडारी आसात, राय आसात, राणयो आसात, ग्रेस्त मनीस आसात, सगळ्या संवसारार नांव वेल्ले मनीस आसात. पूण जेजूचें सांगाप इतलेंच, जर तर तूं तुज्या जिवितांत सगळो संवसार जिखोवंक शकताय, पूण जर तर तुजो आत्मो तूं होगडायताय, तुज्या जिवितांत कांयच ना. म्हण सांगल्यार जें कितें ह्या संवसारांत तूं जोडताय तें आमी ह्या संवसारांतच सांडूंक आसा. आमी कांय हो संवसार सोडटा आसतना ह्या संवसाराचें कांयच आमच्यान व्हरोंक जायना. आमी जाणा तें. हें आमी हर एक दीस पळयता, हर एक दीस आमी वाचता, ह्या समजोन घेता. म्हणटच आमच्या जिविताचें मॅट, हर एक मॅट आमी काडटा तें देवा कुशीन काडचे खातीर जेजू आमकां आपोवणें दिता. म्हळ्यार आमी आमचो जीव जेजू खातीर होगडावंक जाय आनी जगोवन दवरचो न्हय. जगोवन दवरचो म्हूण सांगल्यार कालें आमच्या जिवितांत घडची घडिता ती सर्व जेजू थंय आमी परिवर्तन करून जेजू खातीर, देवा खातीर जर तर आमी जियेता, आमचें जिवीत सुफळ जातलें आनी आमचें जिवीत जैतवन जातलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत द्वितीनियमांत वाचता 6 अध्याय 4 ते 5 वळेंत, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या शक्तीन, सगळ्या तुज्या स्पिरितान, आत्म्यान देवाचो तुवें मोग करूंक जाय. म्हणटच आमचें जिवीत जर तर आमी देवा खातीर जियेना, निमाणे घडये आमकां जायते सुरसुरे आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक पडटले. म्हणटच जर तर आमचें जिवीत जेजू सारकें जियोंक आमी प्रयत्न करता, जेजू संगी आमी जियेता, जेजू खातीर आमी जियेता, देवा खातीर आमी जियेता, खंडीत जावन हाचो फळ भरपूर तरान आमकां ह्या संवसारांत मेळटलो
आनी तशेंच ससनाचें जिवीत आमकां फावो जातलें. ह्या कृपे खातीर आयच्या दिसा आमी मागया. आमेन.